सगळ्यात पयलीं दिवाळीची उनुनीत परबी सगळ्या गोंयकारांक तुमी सगळ्यांनी आतां आयकलां जें कितें ह्या आमच्या भुरग्यांनी सांगलेलें आसा। आमी झेडपी इलेक्शनाचो आयच्यान प्रारंभ करता। प्रत्येक झेडपी वाठारांत आमी भोंवतले, प्रत्येक घरांनी वचपाचो आमचो एक हें आसतलें, ट्राय आसतलो। प्रत्येक घरांनी आमी वचपाचो ट्राय करतले। हांव जे न्यू वोटर आसा आनी जे यूथ आसा तेंच्यांनी खंयच्याच थापाक किंवा खंयच्याच अशा कितें म्हणटा ताका आमी भाकरी दिता ताका भुलचें न्ही आनी विचार करचो। जेन्ना आमी वोट दिता तेन्ना आमी एक वोट ते 5 वर्सां खातीर दिता, हें मातशें आमच्या भुरग्यांनी विचार करपाक जाय। आमचें एक वोट म्हटल्यार आमी अख्खें आयुश्य आमचें तांकां 5 वर्सां खातीर आमी तांकां दिता। ते जे आमचे 5 वर्सां आमी तांकां दिता ते कोण, कशें, कितें हें तुमी पळोवपाक जाय। जर आमी कोणाकूय जर आमचें आयुश्य 5 वर्सांचें जर आमी कोणाकूय दीत जाल्यार ते कशें वाट लायता हें तुमी आयज पर्यंत पळयत आयिल्ले आसा। हांव तुमचे कडेन प्रत्येका कडेन मागतां, जे यूथ आसा आनी जे गोंयकार म्हणून जे खरे गोंयकार आसा तेंचे कडेन मागतां की रेव्होल्युशनरी गोवन्साक तुमी सपोर्ट करचो। नक्कीच जें बरें जें कितें आसा तें आमी दिवपाचो प्रयत्न करतले। देव बरें करूं। येवकार, हांव गितेश गांवकार, सावड्डेम प्रेसिडेंट। आयज पयलीं म्हटल्यार सगळ्यांक दिवाळेची उनुनीत परबी आनी श्री कटमगाळ दादाक नमन करून आमी आमचो जो झेडपीचो कॅम्पेन आहा ती चालू करतले। आयज आमी सावड्ड्या आमी पयला आसतले, आयज कितलेशे इश्यू आहा, जावं तो जॉब इश्यू, जावं तो नेटवर्क इश्यू, जावं तो रस्ते, ना जाल्यार तो उदकाचो। आयज ईच एंड एवरी आमचो गोंयकार थंय सफर करता। आनी मेन म्हटल्यार जे आयज इलेक्शन येयले काय हे BJP गव्हर्मेंट सांगता की आमी शुगर फॅक्टरी चालू करतले, मायनींग चालू करतले, हे फावटी ते सांगतले। सो लोकांनी तांकां न बोलता आनी हेजे पयलीं आश्वासनां दिल्या, हेजे पयलीं कांय जाल्लें ना, तर लोकांनी न बोलता याद दवरूंक जाय हे ईच एंड एवरी टायम आमकां फसयता म्हणून। आयज आमचो विरेश बोरकार हो एकटोच RJPचो आमदार असेंब्लीन वचून आमच्या गोंयकारांक लागून झगडटा। आयज जर आमचे कडेन पावर जाय, गोंयकारां लागून आमी जर वचून झगडटले जाल्यार आमचे कडेन पावर जाय, आमी त्या सिस्टमा वचपा जाय जाल्यारूच आमी गोंयकारां लागून कितें करूंक शकता। आनी आमचे गोंयकार आमचे जे रेव्होल्युशनरी गोवन्स आहा ते ह्यो पॅम्पलेटी घेवन तुमच्या दारांत तुमच्या घरा कडेन येतले। सो हांव सगळ्या गोंयकारां कडेन मागता, ते सावड्डेकारां कडेन आमचे कडेन मागता की तुमी तांकां कॉपरेट करचें, तांकां सपोर्ट करचो आनी जाय जाल्यार आमकां तुमी आमच्या वांगडा भोंवपाक शकता। लोकांक ह्या पॉलिटिशियनाक भियनासतना, कोणा भियनासतना आयज जर आमकां गोंय आमचें सांबाळपाक जाय, आमच्या फुडले पिळगेक सांबाळपाक जाय जाल्यार आमकां फुडें येवचें पडटलें, आमचें गोंय सांबाळचें पडटलें। देव बरें करूं। नमस्कार न्हू, अभिनय पुर्व कॉन्स्टिट्युएन्सी। आयज आमचें गोंय खंय तरी शेणलेलें आसा, तें आमकां फुडें व्हरतलें जाल्यार आमकां एकूच पार्टी आहा ती RJP आसा। आयज कटमगाळ फळ दवरून आमी पावल फुडें मारलेल्या सगळ्या पिवच्या लोकांनी आमकां तेंको दिवचो आनी आमचे कॅन्डिडेट निवडून हाडचे। आयज श्रीफळ जो आमचो एक राखणो आसा कटमगाळ दादा, हेणें आयज बरें आयज आमची ही भूंय राखलेली आसा। हे फाटलें जें तुमकां फील्ड दिसता तेजे एक अटेम्प्ट केल्लो एक टायमार की हेंवूय खंय तरी हें करपाचें म्हणून, हेकाय ना करून उडोवपाचें, पूण ते कटमगाळ दादान थंय आपलो दांडो कसो घट बसतो दाखयलो आनी आयज थंयच्यान हांगा कोणूच पळोवन गेले सगळे हांगच्यान। ह्यो गजाली सगळ्यो ज्यो केल्ल्यो हांगा लायटी हाडून हें करून ते सगळें करून उडयल्लें हे कटमगाळ दादान हें सगळें ना करून उडयलें। आनी लोकांक आतां सगळ्यांनी भुरग्यांनी आमी सांगलें की कशें तरेन हें करतले काय म्हणून आमी आतां रेव्होल्युशनरी गोवन्सान आमी पॅम्पलेट दवरल्यो आसा झेडपी खातीर। आयज जर झेडपी जर तुमी आमचो निवडून दिता जाल्यार हेंचेर कसो प्रेशर येता तो पळया तुमी। थोडे जाण थंय 15-15, 20-20 वर्सां कामाक लागून थंय रावता वचून, खंयी जावं खंयच्या आमदारा फुड्यान 15 ते 20 वर्सां कामाक रावचें पडटा। तुमी थंयचो झेडपी आमचो निवडून दिया, झेडपीक बरी वोट मारा, तेन्ना कळटलें कसो हेंचेर प्रेशर येतलो। आयज तांकां दिसता कितें आमी कोण दवरते निवडून येतले इजिली म्हणून। आयज ते कितें करता, खंयचो कोण तरी हाडटा, एक म्हणटा डमी कोण तरी कॅन्डिडेट दवरता, ताका निवडून हाडा म्हणून प्रचार करता। आनी लोकांक कितें दिसता की आमी हेंच्या वांगडा रावले म्हणटकीर काम जातलें म्हणून, पूण तशें जायना। कितकीशीं वर्सां आमी पळयता, आमचे वांगडचे भुरगे आयज पिवन सोंपलेले आसा। 100 वर्सांचे 10 वर्सां ते एक कडेन रावता आनी मागीर एक 100चे एक जॉब जाता। हे तरेन हो रेशो चालू आसता। त्या लागून तुमकां एक लक्षांत दवरा, झेडपी अगेन्स्ट मारपा जाय सदांच। खंयचोय तो कॅन्डिडेट तुमी एक्चुअली पंच तेंचे सादेपणां खंयचेय हेका पळयता मुद्दम की पंच निवडून येना, पंच अगेन्स्ट मारता। कित्याक
कित्याक की पंचांक हे जे निवडून हाडटा ते पंचांक मागीर ओडून व्हरता. पूण हांगा तुमी रेव्होल्युशनरी गोवन्स तुमकां हे कितके वर्सांनी ऑप्शन मेळ्ळेलो आसा. हे फावटी सिंबॉलाचेर इलेक्शन जातलें. फुटबॉल आमचो सिंबॉल. तुमी हे फावटी अगेन्स्ट जे जो एस्टाब्लीश आमदार आसा तेका अगेन्स्ट वचून पळया कितें जातलें पळया. कित्याक आयज जर खंय आवाज करता जाल्यार फक्त रेव्होल्युशनरी भुरगे आवाज करता. आयजूच सकाळीं मायकल